5 राज्यांच्या वेंचणुकांनी बऱ्यापैकी परफॉर्मन्स आणि राज्यसभेत वजन वाडयले उपरांत चार्ज जाल्ल्या बीजेपीन फुडल्या वर्सा गोंय, उत्तर प्रदेश धरून 5 राज्यांच्या वेंचणुकांची स्ट्रॅटेजी सुरू केल्या। पक्षाची 2 दिसांची राष्ट्रीय कार्यकारिणीची बसका अलाहाबाद आयतारा सुरू जाली। मुख्यमंत्री पार्सेकारूय थंय गेला। लखनौचो खासदार मनोहर पर्रीकाराचेरय उत्तर प्रदेशांत 2-3 जिल्ह्यांची जबाबदारी येता म्हूण खबरो येतात। तेन्नाच गोंयच्योच वेंचणुको। आसाम में हमें पूर्ण बहुमत मिला और उत्तर पूर्व का मुख्य द्वार हमारे लिए खुला है। द गेटवे टू द नॉर्थ ईस्ट हैज बीन ओपन्ड फॉर द बीजेपी। केरल में हमने एक सीट भी जीती और अपने सहयोगियों के साथ हमें 15% वोट मिला और बंगाल में हमें अपने साथियों के साथ 10% वोट मिला है। ये अध्यक्ष जी ने एक बात कही, कोरोमंडल ग्रुप ऑफ स्टेट्स जो हैं, आप जानते हैं उसमें उड़ीसा है, उसमें आंध्र प्रदेश है, उसमें केरल है, उसमें तमिलनाडु है, उसमें आसाम है। दे आर नोन एज कोरोमंडल ग्रुप ऑफ स्टेट्स। वहां बीजेपी का विस्तार हो, उसमें इन प्रदेशों में हमारी एक जगह सरकार बनी है और बाकी अच्छी उपस्थिति दर्ज हुई है and they are happy beginning for a good future। पूर्व की सरकार में पॉलिसी पैरालिसिस था। उस सरकार में हर मंत्री अपने को प्रधानमंत्री समझता था और प्रधानमंत्री को कोई प्रधानमंत्री नहीं समझता था। तो निर्णय की पंगुता, प्रधानमंत्री के पद का अवमूल्यन, ये पूर्व की सरकार के लक्षण थे। हमारी सरकार नो पॉलिसी पैरालिसिस, डिसाइसिव लीडरशिप। कुजिरा बांबोळी स्कूल कॉम्प्लेक्साचे दुसरे शिक्षणीक वर्स सुरू। एकाची 3 स्कुलां जाली तरी पिवपाच्या उदकाक नळाची लायन ना। कॉम्प्लेक्सात स्कुलाचे ट्रॅफिक जॅमाक धड एक्झिटूय ना। रिंग रोड जाग्यार पडना। पालिकांनी एकठांय केल्ल्यो प्रायव्हेट बसी सोडल्यार सारको ट्रान्सपोर्ट ना। एप्रिलांतल्या बसकेंत उदकाची पायपलायन जून मेरेन घालतले म्हूण सरकारान उतर दिल्लें। रिंग रोडाक खंय आतांच हालचाली सुरू जाल्यात। स्पेशल रिपोर्ट। मोठो आवाज करून कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्स सरकारान सुरू केलें खरें, पणजे डिकंजेस्ट करपाक प्रोजेक्ट खरो बरो, मात केलें सगळेंच अर्दकुटें। कसल्योच मुळाव्यो गजाली जाग्यार नासतना स्कुलां व्हरून थंय मारलीं। भुरग्यांक ना धड ट्रान्सपोर्ट, ना धड उदकाची पायपलायन, ना धड ट्रॅफिक मॅनेजमेंट। सबवे बोवाळ मारले उपरांत निकतोच जाग्यार पडला। सगळ्यो गजाली एक जाग्यार घालूंक पालक घश्टे काडटात। 2015 कुजिरा बांबोळी स्कूल कॉम्प्लेक्स सुरू जालें। सगळ्यांत पयलीं हेडगेवार हायस्कूल आनी धेंपे हायर सेकंडरी थंय शिफ्ट जाली। अंदू वर्सा सावन मुष्टिफण हायस्कूलूय थंय शिफ्ट जाला। वर्स सोंपून दुसरें वर्स लागलें। कॉम्प्लेक्साचे प्रस्न दिशी कॉम्प्लेक्स जायत चल्ले। हेडगेवार स्कुलाचो हेडमास्तर बाबडो फाटलीं 2 वर्सां जालीं एकूच काणी झरयता। कांय गैरसोयी ज्यो आमच्यो जाल्या तितून थोडेशे बेगीन लक्ष घालचें असो एक आमचो मागणी आसा आनी तितून एक 2-3 गजाली प्रायोरिटीन ठेवलेल्यो ती म्हणजे एक म्हणजे हो रस्तो फुडल्यान जो आसा BSNLच्यान भायर सरप आनी तो बेगीन जावची अशी आमची एक अपेक्षा आसा। एक खंत फक्त इतली आसा की PWDचे उदकाचें कनेक्शन आमकां अजून मेळना, म्हणजे उदक पिवपाचें कनेक्शन कारण गेल्या वर्सा आमी हांगा येयल्ले गेल्या जुनान। सो आतां 1 वर्स जावन गेलें आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप घेता, पूण आमकां प्रत्येक वेळा उत्तर मेळटा रोखडी जातली आनी थोडेशें उदक ना, पिवपाक उदक ना अशे परिस्थितीन स्कूल चलची पडटा आनी भुरग्यांक पिवपाचें सद्या आमी छोट्या भुरग्यांक सुद्दां आमी 2-2 बाटली घेवन या, पूण तें कितें जाता भुरग्यांचें तितलो बॅगाचें वजन वाडटा। 26 एप्रिलाक पणजेच्या आमदारान सरकार आनी सगळ्या स्कुलांच्या मॅनेजमेंटांची मिटींग घेतली। उदकाचो प्रस्न जून मेरेन, बाकीचे प्रस्न रोखडेच तडीक लायता म्हूण मिटींगे उपरांत तो 1.5 म्हयने फाटीं उलयल्लो। ताजे संबंधी आज सगळे डिपार्टमेंटाची सगळे कन्सर्न्ड स्कूल रिप्रेझेंटेटिव्ह आशिल्ले तांची सगळ्यांची एक जॉयंट मिटींग घेतिल्ली। हांवें पुढाकार घेतिल्लो ही बैठक करपाक, कित्याक पणजेची सगळी शाळा आसा आनी चडशीं भुरगीं पणजेकारांची भुरगीं आसा, म्हणजे म्हणून हांवें पुढाकार घेतिल्लो। एक्झिटाचेर प्रॉब्लेम आसलो न्ही, ताका लागून आज BSNLचे ऑफिशियल्स हांगा आशिल्ले आनी तो रिंग रोड करपाक एंट्री एक्झिट तो सगळो करपाचो आमी ठरयला। न्ही, फूल ट्रॅफिक सर्क्युलेशन प्लॅन आज प्रेझेंट जाल्लो मिटींगेक। आमचे पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स आशिल्ल्यो। उदकाक प्रॉब्लेम म्हणजे PWDन लायन व्हरोंक ना। जून पर्यंत आमी लायन ओडून तांकां सगळ्यांक स्कुलांक रिलीफ दितले। कॉम्प्लेक्सात उदकाचे हाल। स्कुलांनी भुरग्यांक सध्या एका जाग्यार उदकाच्यो 2-2 बाटल्यो हाडपाक लायल्यात।
कुजिरा कॉम्प्लेक्साचे हे प्रस्न जाग्यार घालपाचें काम आतां मेरेन जावंक जाय आशिल्लें, मात आमदार सांगता ते कोतान पायपलायनींग आतां खंय कॉन्त्रात दितात. PWD पायपलायन आनी दुसरें इलेक्ट्रिसिटीचें आशिल्लें. तर PWD pipeline is already tendered. Once the tender is awarded, immediately it will be laid. दुसरें म्हणटा ते आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे तांणी ते ट्रान्सफॉर्मर घालून सगळ्यांक कनेक्शनाय बी दिल्या. ट्राफिकाचें तेंच जालां. स्कुलांची मिटींग जावन 1.5 म्हयनो जालो. मुख्यमंत्री निकतोच थंय दिल्ली टेलिकॉम मिनिस्टराक मेळ्ळा. रिंग रोड करतले जाल्यार कॉम्प्लेक्सांतल्यान ट्राफिक एक्झिट काडपाक BSNLचे थोडे जमनीच्या कुडक्याचेर अडलां. इनफॅक्ट आमचे प्रपोजल BSNLाक गेला, म्हणजे आमचे दूरसंचार विभागाक. पयर ऑनरेबल CM वॉज इन दिल्ली आणि CMांनी रविशंकर प्रसादजी जे आमचे युनियन मिनिस्टर फॉर टेलिकम्युनिकेशन आसा तांचे कडेन भासाभास करून हाजेर तांचेंय पॉझिटिव्ह मत हाडलां. डेफिनेटली द प्रोसेस इज ऑन आनी थोड्याच दिसांनी तो BSNL प्रॉपर्टीन रिंग रोडूय जातलो. आतां आमी एक ट्रॅफिक भायल्यान ठरयता. एक गोष्ट जाता की प्रत्येकाक गाडी थंयच थांबोवपाक जाय म्हणून तो ट्रॅफिक जॅम जाता. आनी पयल्या दिसा ते ट्रॅफिक जॅम जालें. म्हाका दिसता मुष्टी फंडाचो एक सेरेमनी आशिल्लो, तेय तांचे पयले दीस आशिल्लो. पूण म्हाका दिसता आतां हळू हळू करून ते सुरळीत जाता आनी आमी बसी थंय पयल्या प्लॉटाचेर पार्क करपाचें थंय थारायलां. सो ट्रॅफिक विल बी मॅनेज्ड. सरकाराचें काम पळयल्यार फुडले कांय म्हयने तरी पुस्तकांच्या वज्या बरोबर 2 उदकाच्यो बाटल्यो भुरग्यांक चुकच्यो ना आनी ते वजे घेवन ते ट्राफिक जॅमांत भुरग्यांक स्कुला मेरेन पायपिटूय चुकना. BSNLची जमीन मेळटली तेन्ना ट्रॅफिक जॅमाक एक्झिट मेळपाची. यो वच करूंक सध्या पालक प्रायव्हेट गाडयो आनी बसी सोदतात ती गजाल वेगळीच. कुजिराची स्कुलां सध्या बरीच कॉम्प्लेक्स जाल्यात. फुडल्या वर्सा अजून 2 स्कुलांची भर पडपाची आसा. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. फोंड्या ढवळी एक्सिडेंटात तरणाटो गेलो. मूळ महाराष्ट्रांतल्या सांगलीचो 35 वर्साचो विठ्ठल करंजवाडेकर आगताक गेलो. विठ्ठलाची 2 व्हिलर आनी ट्रकाचो ढवळी बायपासार बजाज शोरुमा कडेन एक्सिडेंट जालो. विठ्ठल करंजवाडेकर सिप्लांत ऑफिसर म्हूण आशिल्लो. सामान व्हरपी ट्रक फार्मागुडी वटेन येतालो. विठ्ठल ढवळे वतालो. लांजावेलो ट्रक ड्रायव्हर शिवकुमार रामाक फोंडेच्या पुलिसांनी ताब्यांत घेतला. घेवया एक विराम.